बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. माते वचोवंजलावस वर्स 30 आणि 3 वळ मॅथ्यू चॅप्टर 6:33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सगळ्यो वस्तूय तो तुमकां दितलो. वैमगचनो आयताराचो भागी दीस एक वर सुम्या संगी आमी करसूंक सांगता मेळ्ळ्या. सुम्याक सोदून ताचें राज्य सोदून ताका मेळोवंक आमी लागीं सरल्या. तर आतां आमी ताका दिंबी घालया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया, ताका आराधन करया, ताका मान दिवया, महिमा दिवया. त्रिएक देवाक आराधन करून गावया आमी भजन सर्वेस्परा बापा आमच्या कंतराच्या बुकांत A27 पेज 33 A27. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवार स्तारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवार स्तारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. Soumya Jesus, Krista soumya Jesus, Krista soumya Jesus sorvondara, Krista soumya Jesus, Krista soumya Jesus, Krista soumya Jesus sorvondara, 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 sorvondara sada vandan tuka, sorvondara, sorvondara, sorvondara sada vandan tuka. Paraklita buzvondara, povit paraklita, povit paraklita, povit paraklita buzvondara, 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 buzvondara sada vandan tuka, Buzvondara, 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 Buzvondara sada vandan tuka. वे आमचे देवा बाबाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक वर्थ देवा आमी नमान करया, आराधन करया, मान करया. हम सुदैव ताका आमी लागीं सरया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया. वय ताका सोदून आमी आयल्या, तो आमकां सोदून आयला. हो पवित्र सक्रामेंतांत तो क्रॉस सुदार आसा. उड्या रुपा काल सगळ्या कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान तो वसार जाला. दोळांच्या दिसतीन आमी ताका पळयना,
बगार बावडताच्या ऊस वडान ताका आमी देखता तेच बावडतान आमी ताका लागीं सरया यागरिये ताच्या हजरपणांत रावया त्रिएक देवाक आमी आराधन करया म्हणया मगाळ त्रिएक देवा आराधन तुका नमान तुका देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका सर्वोंदरा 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 जेसु वंदन तुका सर्वोंदरा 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 जेसु वंदन तुका बुसवोंदरा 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 सत्म्या वंदन तुका बुसवोंदरा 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 सत्म्या वंदन तुका हालेलुया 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 बाबा खुदाक पवित्रत्म्या हालेलुया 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 त्रिएक देवा हालेलुया निरंतर आमी आराधन करेना हालेलुया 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 समया सर पदवेदरा त्रिएक देवा वरच्या देवा सर मान होगळा सर आराधन स्तुती पावस सगळ्या बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, we adore you, we glorify you. हरसे ताव तुका आवडताव दिनवसाव जे समोर आम्ही येताव तुझ्या सरपणात आम्ही रावताव तुका आराधन करताव नमान करताव तुका साव मान तुका साव महिमा हालेलुया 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 समया Hallelujah, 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 hallelujah. रोमकारांचे पत्रावर स्वर 14-17 ओळ Romans 14:17 कित्याक देवाचें राज्य खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून ना बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात तें आटापून आसा नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात आटापून आसा बगार भावानो भयणीनो आम्ही देवाच्या राज्यांत आसाव देवाच्या राज्याची आमी देवान आमकां जेजू थंय ताच्या राज्याची केल्यांत तर ताका आमी निरंतर अर्घां दिसय तर देवाच्या राज्यांत आमी आसतना पवित्र आत्म्या थंय आमी संतोष भोगी जाय पवित्र आत्म्या मरिफात आमी संतोषान आनंदान आसा जंय देव आमकां संतोषान भरता
ताका लागीं सरतना ताका आराधन करतना ताची स्तुती करतना आमची काळजां मनां तो संतोष भरीत उल्हास भरीत करता. त्या तरी देवाक आमी अर्घां दिवया. आमी किर्तन काडया. किर्तन 90 आनी 2 सगळें किर्तन भोवा प्रभुयाचें स्तुती गीत म्हण थंयसर बरयलां. Psalm 92 verse 1 and following. मुचे उपरांत तुमी म्हणा. किर्तन 90 आनी 2 पयली वळतावन सर्वेस्पराक अर्घां दिवंक फावो, सर्वेस्पराक अर्घां दिवंक फावो. बोवर्त्या देवा, बोवर्त्या देवा, तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो, नांवाचें भजन करूंक फावो. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो, मोग परगटूंक फावो. रातभर रातभर तुजें विश्वासीपण गाजोवंक फावो. गाजोवंक फावो. सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, संगीतान, किन्नरेच्या मधुर नादान, मधुर नादान, तुज्या कार्यां वरवीं, कार्यां वरवीं सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तुवें म्हाका संतोष भरीत केलाय. बरीत केलाय. तुज्या हातांच्या तुज्या हातांच्या कृत्या मुखार मुखार हांव आनंदान उल्हासा. उल्हासता. कितलीं वर्तीं कृत्यां तुजी, कृत्यां तुजी तुजी सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, कितल्यो गूढ गूढ तुज्यो येवजण्यो. येवजण्यो. मूर्ख मनशाक मनशांक हें कळना, कळना. पिशाक पिशाक हें समजना. समजना. नसते मनीस मनीस तना बरी कणाबरी किरला ती जाल्यारी जाल्यारी आनी खोट्या मनशांचें मनशांचे नंदन जाय जाल्यारी जाल्यारी सासनाक तांचो नाश जावंक नाश जावंक तांकां निर्मिल्यात. निर्मिल्यात. पूण तूं सर्वेस्परा सर्वेस्परा, सासनाक बोवडतो. बोवडतो. पळय कशें पळय कशें तुजे दुस्मान दुस्मान सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, पळय कशें पळय कशें तुजे दुस्मान दुस्मान नाश जातात. जातात. सोर खोटे मनीस खोटे मनीस दुस्पटून दुस्पटून पळापळ घेतले. पळ घेतले. रान बैलाचें बैलाचें बोळ बोळ तूं म्हाका दिताय. म्हाका दिताय. उत्तम तेलान उत्तम तेलान तूं म्हाका मागताय. म्हाका मागताय. म्हज्या दोळ्यांनी दोळ्यांनी म्हज्या दुस्मनांचो दुस्मनांचो नाश देखला. नाश देखला. म्हज्या कानांनी कानांनी म्हज्या खोट्या वैरींच्या वैरींच्या निर्भागाची निर्भागाची खबर ऐकल्या. ऐकल्या. नितीवन मनीस कोण मनीस खाजराच्या माडा परी फुलतलो. फुलतलो. लेबानोनाच्या लेबानोनाच्या देवदरा परी देवदरा परी वाडतलो. वाडतलो. जांकां सर्वेस्पराच्या सर्वेस्पराच्या घरांत लायल्यात लायल्यात. ते आमच्या ते आमच्या देवाच्या आंगणांत अंगणांत फुलतले. फुलतले. म्हातारे प्रायर तारे प्राय ते फळां दितले. फळतले. रोस रोशीत सोशीत आनी समृद्ध ते आसतले. असतले. सर्वेस्पर सर्वेस्पर नितीवन म्हणून म्हणून ते परगडतले. परगडतले. तो म्हजें खडाप म्हजें खडाप कसलोच अन्याय कसलोच अन्याय ताचे थंय ना. थंय ना. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 अर्घां बापा, अर्घां जेसू, अर्घां पवित्र आत्म्या. समयान देवा तुजे ते हांव संतोष पावतां. तुज्या राजांत हांव जियेतां. तुजें राज म्हजे थंय म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या समाजेंत जंय हांव वेतां थंयसर स्थापन जावं. तुजें राज नितीचें, समाधानाचें, पवित्र आत्म्या थंय संतोष भोगचें. हालेलुया, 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 हालेलुया. समयात आमी संतोष पावया. पवित्र आत्मा आमकां संतोष भरीत करता. ताच्या राजांत आमी रावया. ताका स्तुती करया. गावया आमी गीत B25 पेज 48. तिसरा संतोषान नासता आनी कित्याक सर्वेस्पोर बा मजतदार म्हजे थंय जियेता, तो जियेता म्हणून संतोषान आमी गावया. ताळयो बडया. B25 पेज 48. तिसरा संतोषान नासता. तिसरा संतोषान नासता यात्रीक पयना वाट चलता. कित्याक देवाचो हाचे नियंत हांव देखता. कारण ह्या संतोषाचे वयते व्हरत्या गोठाचे. कित्याक बुजवंदार म्हजे तेंची येता. तिसरा संतोषान नासता यात्रीक पयना वाट चलता. कित्याक देवाचो हाचे नियंत हांव देखता. कारण ह्या संतोषाचे वयते व्हरत्या गोठाचे. कित्याक बुजवंदार म्हजे तेंची येता. जियेता, जियेता,
जियता हालेलुया तो मुझे ते जियता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार मुझे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार मुझे ते जियता वय समय आमचे ते जियता ताचे रास आमचे ते सापन तो आसा तर ताचे रास आमचे ते आसा तो आमकां संतोषान भरता तो आमकां उल्हास भरीत करता समयाक निरंतर गाणव्या स्तुती करया काळीज भरिल्ले पथकांतले म्हाका समाधान आयकले ते तांची सुमेलो कुर्सार ताच्या पांयांक सर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतां बसवंदार म्हजे ते जियता काळीज भरिल्ले पथकांतले म्हाका समाधान आयकले ते तांची सुमेलो कुर्सार ताच्या पांयांक सर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतांच बसवंदार म्हजे ते जियता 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 हालेलुया मुझे ते जियता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता पळय देव आमचे सवय आसा तो सदांच जियता आमच्या गरजान पावता गरजे आकांतान आमकां आदार दिता आमचो हुस्को ताका आसा आमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार आरेस्कार सुस्करणी तो विनंती करता मागणी करता तो आमचे देव आसतना ताचे रास आमचे देव सापन जाला ताचे देव आमी संतोष बरे संतोष आमी भोगता उल्हास आमी भोगता मोजे संगीत तो आसा गरजे आकांतान पावता स्वतन सुकण्या बरी सोडाळ हांव ओपता आत्मो नियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता म्हजे संगीत तो आसा गरजे आकांतान पावता स्वतन सुकण्या बरी सोडाळ हांव ओपता आत्मो नियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता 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 वय जियता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता दिसरा संतोषान नसता आशीर्वादीन हौसलता कित्याक बसवंदार म्हजे ते जियता वय तो बसवंदार तो मजतदार देव म्हजे सवय आसा तो आसतना म्हाका कितेंच भिरांना कसल्याच वायटाक कसल्याच पातकाक हांव भियेना तो धैर्य दिता बोळ दिता कृपा दिता तो आमकां वाट व्हरून वेता जरा आसन आमकां जियोंक फावो करता तसो आमी आतां संतोष पावया बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रिएक देव व्हरतो देव संवसारा वस्तूंक लब्धना तांची म्हाका परवना सांडला हांवें सरसभार तें पादी राती दिसान बदलल्या खंत बेजाराय पयस धांवल्या आतां बसवंदार म्हजे तें जियता संवसारा वस्तूंक लब्धना तांची म्हाका परवना सांडला हांवें सरसभार तें पादी
राती दिसान बदलल्या खंत बेजाराय पयसवल्या आतां बसवंदार म्हजे तेंची येता वयची येता जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे तें जियेता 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 येता हालेलुया तो म्हजे जियेता देसरा संतोसान आसा अशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता देसरा संतोसान आसा अशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता हालेलुया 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 बैतोस आमी आमचे तें जियेताय तुवें स्तुती केल्यार एकल्याच्या मना काळजांत तूं वस्त करताय मिडार करताय तूं आमकां संतोश भरीत करताय आमची कंत बेसराय तूं काडताय सर बांदपास बंदोड्यांतले आमकां सुटका दिताय आनी आमकां तुजें तें उल्हासान संतोशान भरताय तुज्या राजांची जियोंक आमकां फावो करताय नीत समाधान आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोश भोगोंक तुम आमकां सम्या फावो करताय कृपा दिताय we praise you, we thank you, we glorify you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hırsillo tu sam tu çanav slim sam. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. देवाचें उतर आमी आयकुया. मार्कस एवांजेलावस्वर 4:20 आनी 30 आनी 4 वळ. Mark chapter 4 verses 26 to 34. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तुका येसुया. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज्य हे परी म्हणयेत एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हणून तोच नेना. भूंय आपले सकिन्स फळ दिवचें करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली धानी. पूण फळ पिकतस तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. जेजू म्हणा लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करीत वा खंयची ओपार दिवन आमी ती तें चित्रावेत. तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत ओंपुल्ल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर बियां खना प्रास ल्हान. पूण ओमतस तें किर्लोन वाडटा आनी सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक घोंटेर बांदतात. असल्या सबार ओपारींनी लोकांचे समजूने तेखीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. ओपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंपिया मगाळ भवनो आनी भयणीनो. 2 ओपारी आमी आयकल्यो सर्गींच्या राज्या विशयंत, देवाच्या राज्या विशयंत. एक वाडोवन येवच्या बियाची ओपार आनी एक सासवाच्या बियाची ओपार. देवाचें राज्य ल्हान बिया बरी, पूण हें ल्हान बी वाडटा आनी वाडोवन येवन व्हड जाता. त्या बरी आमचे थंय जावन आमी मागया पवित्र आत्म्या. देवान आमचे थंय बी घाल्लें आसा. बी जावन आसा ताचें उतर
आनी तो जावन आसा देव ओंपी ताचें उतर वाडोवंक किर्लोवंक आनी व्हड जावंक तो करता. आज आमी कितें नियाळटा तें उतर आमी आयकूंक आनी त्या उतरां बरी आमी आमची जिणी बांदून हाडूंक आनी त्या उतरांचेर जिणी बांदून आमी फळ दिवंक पवित्र आत्मो आमकां आदार दी म्हणून आमची मनां काळजां तो ह्या घडये उसवडाव आमचो काळोख पयस करूं तेच सम्याचो आदार पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया गावया आमी गीत D21 पेज 101 सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरे. सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरे. सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. सताच्या आत्म्या सतमाकाशिक सताच्या आत्म्या सतमाकाशिक नीतीच्या सूर्या उजवाड पांख नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. वैसम्या देवोनी आमचें कसलेंय वायट कसलोय काळोख कसलोय बांदपासाज आसात तर सगळे काळ आमचें बें पयस कर आमचो दुबाव काड आनी आमकां जाय अशी सवकसाय दी तुका वळखूंक तुका जाणा जावं आज आमी उतार नियाळटा आसतना तें समजोवंक ताचे जावन आमी प्रेरीत जावन जानवाय सोडूंक तुजी कृपा दी सुम्या. आमचें बें भिरांत काडून जाय अशी सवकसाय जाय अशी समजून आमकां दी. काम होली स्पिरीट ये पवित्र आत्म्या तुज्या कृपेन आमकां भर. आत्म्या हे मोजे दावडा धैर्य दिवच्या आत्म्या भे मोजे दावडाय भुजोच्या आत्म्या खंत मोजी निवरा भुजोच्या आत्म्या खंत मोजी निवरा. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. वय सम्या देवोने सर्गींची वाट आमकां दाखय ते सर्गींच्या राजांत आमी ह्या संवसारांत जियो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या राजाक आमी पावूं. आमकां जाय कृपा हाने जाय धैर्य हाने जाय बळ जाय देणी आनी फळां आमकां दी. काम होली स्पिरीट ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गींच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने बेगिनस्तू मोगासरी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah. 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 Naman Maria primarily some to J Sangata Ashram Totun Sudhi and Sudhi for the Jugus change Jesu, Bagam to Maria, the Vashme, Amopia Kati Vinadikar, Atanium Chamarnachkali, Amen. Maima Mapakani Batakani Bovid Ratmeaka. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Matthew's Evangel, our verse 30 वळो Matthew 6:33 देवाचे धर्मंडा देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज्य आणि ताची खुशी आणि ह्यो सगळ्यो वस्तूय तो तुमकां दितलो. Seek first the kingdom of God and His will, and the rest will be added unto you. वैमगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी देवाच्या राजा विशयंत नियाळ करता. देवाचें राज म्हळ्यार कितें आनी देवाचें राज, देवाची खुशी म्हळ्यार कितें? एक स्त्री एक पोटी एका रितीरेंत हांगासर रितीरेक आयिल्ली 5 दीस आनी हे 5 दीस रितीर जाल्या उपरांत म्हाका येवन मेळटा आनी विचारता, फादर म्हाका सांगा म्हज्या जिवितांत देवाची खुशी कितें? हांवें देवाची खुशी कशें करीत? हांवें तिका म्हळें, बाय तुवें अशें येवन म्हजे कडेन म्हज्या जिवितांत देवाची खुशी कितें म्हणून विचारल्यार हांवें कशें सांगचें? पूण देवाची खुशी आमी जाणा जायचे जाल्यार कितें करीत? रोमाकारांचें पत्र 12 दुसरी वोळ देवाचें उतर म्हणटा. Romans chapter 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जावं तवळ आनी तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं. तुमची मोना नवी जावं, तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी कनशें बरें आनी देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. पण देवाची खुशी जाणा जाय तर आमी देवा थंय जियेचय. वा देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदिचय. वा देवाच्या उतरांनी जियोवन आमची मोना आनी आमचें जिणयेचें रुपांतर जायचय. मगाळ भाव आनी भयणी, देखून देवाचें राज्य म्हळ्यार कितें? देवाचें राज आमी सोदूं जाय वा देवाचें राज बांदून हाडी जाय तर देवाचें राज कितें म्हणून आमी वळखूंक जाय. वॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड? आमच्या बापा मागण्यान सयत आमी म्हणटा, जेजून आमकां शिकयलां. तीन तेसावां 3 intercessions they belong to God. देवाक पयलीं 3 आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. सो दुसरें जावन आसा, तुजें राज आमकां येवं. तर देवाचें राज्य म्हळ्यार कितें? What is the kingdom of God? देवाचें राज्य लुकास एवंजेल आमी काडल्यार 17वा वसवर 20 आनी 21 वोळ. Luke chapter 17, 20 and 21 चिचूनच थंयसर स्पश्ट केलां देवाच्या राज्याचें येणें. 20 आनी 1 वोळ. देवाचें राज्य केदाळा येवचार आसा अशें म्हणून फारिजेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो. कितें म्हणालो? देवाचें राज्य दोळ्यांक दिसचें बरी येना, वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय तें थंय आसा म्हूण कोणीय म्हणासोना. कित्याक देवाचें राज्य तुमचें मोदेंच आसा. द किंगडम ऑफ गॉड इज विदीन यू. देवाचें राज्य
तुमचे मोदेंच आसा. देखून आज देवाचें राज आमी सोदचें खंय दुसरे कडेन न्ही, खंय हेरांतय न्ही, पण पयलें तें आमचें थंय, तुजें थंय आनी म्हजें थंय. जेजू म्हणटा तुमचें मोदें आसा. किंगडम ऑफ गॉड इज विदीन यू. आनी तें देवाचें राज कितें? रोमाकारांचें 15:14-17 ओळ. रोमन्स 14:17 देवाचें उतर म्हणटा रोमाकारांच्या 15:14-17 ओळ. कित्याक देवाचें राज्य खावच्यात आनी पिवच्यात आटापून ना. पळय स्पश्ट. देवाचें राज्य खावच्यात आनी पियेवच्यात आटापून ना. बगार नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात ते आटापून आसा. 3 संगती सांगल्यात. खावच्यात पियेवच्यात आमी आनी कितें कुर्सियेत. ह्या संवसारांत आमी कितें करता, भोगच्यात, खावच्यात, पियेवच्यात ना. पण देवाचें राज नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात आटापून आसा. आतां 3 संगती थंयसर आसात. ह्यो 3 संगती कसल्यो आमी पळोवया. सो देवाचें राज नितींत आटापून आसा. रायचियसनेस, नीत. मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी जाणाव, आमी तूं आनी हांव, तुमी आनी हांव कोणी आमी नितीवंत न्हय. आमी कोणूच नितीवंत जावंक साध्यच ना. आमी हरी एकली पातकी म्हणून सांत पावल आमकां सांगता रोमाकारांच्या 15:3, 20 आनी 3 ओळ आमी काडल्यार आमकां थंयसर सांत पावल स्पश्ट करता. कितें म्हणटा देवाचें उतर? आमी कोणी नितीवंत न्हय. रोमन्स 3:23 देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा थंयसर. कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें भाग होगडायलेले तसले. आमी कोणी नितीवंत न्ही, आमी पातकी. पूण 20 आनी 4 ओळ म्हणटा तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात मेळटा ते सोडवून येवदेशी देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता. जेजू थंय देवान आमकां नितीवंत केल्या. देखून नीत म्हणटा आसतना नीत जेजू ती नीत जावन आसा. जीजस इज दी रायचियसनेस. देखून जेजू थंय आमी आसतना, जेजू थंय आमी जियेतना, जेजूचें उतर आमी कान घेवन त्या उतरां बरी आमी जियेतना आमी नितीवंत जाता. देखून जुआंव 16 जॉन 16:8, 9, 10 थंयसर बोवा पुरब्यान आमकां वाचूंक मेळटा. जॉन 16 जुआंव 16 आनी 8वी ओळ तान आमी काडल्यार 8वी ओळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा तो येतस म्हळ्यार तो म्हळ्यार पवित्र आत्मो येतस पातका विशें निती विशें. पळय आनी एक बटी निती विशें. निती फैसला विशें संवसाराक गुन्यांवकार करता. पातका विशें कित्याक म्हाका तांणी सतमान लोना. निती विशें कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे ना. निती विशें म्हळ्यार नीत जेजू जावन आसा. जेजू म्हणटा हांव बापाशी वेता. तर जेजू जर तर बापाशी गेला तर आज जेजू आमची नीत म्हळ्यार जेजू सवय आमी आसतना आमी बापाशी वेता, सर्गाक वेता, सर्गींच्या राजाक वेता. देखून नीत जावन आसा आमी जेजू थंय जियोवचें. जीजस इज आवर रायचियसनेस. जेजूक सतमानचें, जेजू थंय जियोवचें. एक बरो संबंद जेजू थंय आसा करचो त्या दळा आमकां देव नितीवंत करता. जेजू थंय ताणें आमकां नितीवंत केल्या. देखून नीत एक जावन आसा. आनी दुसरें देवाचें राज खंयच्या आटापून आसा? नीत, समाधान. आतां हें समाधान आमकां सगळ्यांक जाय. हांगासर आमच्या ह्या संवसारान कोणीय ना समाधान नाका म्हणलें. सगळां आजकाल थंय हांगा आमी धांवता. आमकां शांती जाय, आमकां समाधान जाय, आमच्या घरांत समाधान जाय, आमच्या संबंधान समाधान जाय, ह्या संवसारान आज समाधान जाय, आमच्या भारतान देशान समाधान जाय. ऑल वॉन्ट पीस, शांती, समाधान. आतां ही शांती समाधान खंय मेळटा?
आता ही शांती समाधान वा देवाचें रास नितीचें शांतीचें समाधानाचें म्हळ्यार कितें? जो संवंजरावसर 14, 20 आनी 7 वळ जेजू आमकां सांगता. जॉन 14:27 समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंकूच शकना, देखून तुमी कांत काडची सुद्दां भियोंवचें नाका. जेजू आमकां समाधान दिता. देखून मंगळ भवान आमी केदळा आमी जेजू थंय देवा थंय एक बरो संबंद आसा केला. हें समाधान आमी जाणा हें पवित्र आत्म्याचें फळ. लव, जॉय एंड पीस, मोग, संतोष आनी तिसरें फळ समाधान. हें समाधान आमी देवा कडेन मागतना मेळना. पवित्र आत्म्याची देणी म्हणी मेळटात खंय, पूण फळां तशें न्हय. फळां आमी देवा थंय संबंद आसा करतना मात्र मेळटा. देखून आज देवा थंय आमी बरो संबंद, रायट रिलेशनशीप, आज पेल्या थंय आमी बरो संबंद खरो म्हणजे रायट रिलेशनशीप. आज प्रकृती थंय नेचर ताचे थंय आमी बरो संबंद आसा केल्यार रायट रिलेशनशीप विथ गॉड एंड अदर्स एंड नेचर. केदळा एक बरो नितीचो संबंध आसा केला तेन्ना आमकां आमचे थंय समाधान आसा जाता. सो हें समाधान आमच्या संबंदांत आसा जाता. देवा थंय पेल्या थंय आनी ह्या प्रकृती थंय. देखून देवाचें रास आमचे मदेंच आसा. तुजे थंय तुज्या काळजांत तुज्या जिवितांत आसा जाता. केदळा एक खरो संबंद आसा थंयसर नीत आनी समाधान. आनी तिसरें पवित्र आत्मो दिता तो संतोष बोगच्यांत आडापण आसा. नीत, समाधान, पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. देखून आमी जाणा हो संवसार आमकां संतोष दिना. जो आमचें पयलें पत्र आवस्वर 2, 1 जॉन जो आमच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या आवस्वरांत 15, 16, 17 वळ पळया. 1 जॉन 2:15, 16, 17 ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेले सगळे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हे सगळें बापात हांव न्हय, बगार संवसारांत हांव आयिल्लें. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. ताचे थंय पवित्र आत्म्याचो संतोष आसा जाता. देखून देवा थंय आमकां खरो संतोष, पवित्र आत्म्या थंय खरो संतोष मेळटा. दुसरे कोणाय थंय ह्या संवसारांत थंय वा वस्तून थंय आमकां मेळना. देखून देवाचें राज म्हळ्यार आज जेजू 2 ओंपारांनी सांगता. एक वाडोवणेच्या बियाची ओंपार आनी एक सासवाच्या बियाची ओंपार. बियां वा सासवाचें बी ल्हान, पूण हें ल्हान बी मागीर किर्लोवन व्हड जावन जड जावन हेरांक आसरो दिता. तशेंच आमी ल्हान ल्हान मेळटा. देवा थंय आमी काडटना पेल्या थंय खरो संबंद आसा करून आमकां नीत आसा, आमकां समाधान मेळटा आनी आमी पवित्र आत्म्या थंय संतोष भोगोवंक आमकां जाता. आमी आमचे थंय देवाचें रास स्थापन जाता आनी आमचे थंय स्थापन जाल्ले आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंदान जाता. आनी उपरांत हें वाडोवन मागीर तें फळ दिवन आमी खंय वेता हांव थंय स्थापन जाता. ही घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. देवाच्या रासा खातीर आमी मागया. आमचे थंय स्थापन जावं दी म्हणून आमी मागया. तें बी ल्हानशें समी आमचे थंय आतां घाला, तें वाडोवन दी, किर्लोवन दी, तें फळ दिवं दी, तें 100 वांट्यांनी फळ दिवं दी. अशें देवाचें राज विस्तारूं म्हणून आमी मागया. हें समी आशेवी आस जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. गीत आमी गावया. आमचें समर्पण आमी करया. E26 पेज 122. जेजू आमकां पुरो, पवित्र आत्मा आमकां पुरो. आमी देवा थंय खरो संबंद पेला थंय खरो संबंद आसा करून नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मो दिवचो संतोष भोगोवंक तोच आमकां फावो करूं. आमचें समर्पण करया.
येसू हांव तुज्या मोगाक आशिल्लो. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तुन सकलो समया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, संवसारान म्हाका कांयच नाका, तुन सकलो समया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. ओय जेसू तुवें आमचो बावट बरोबर मोग सोडूं खरो संबंध आमी आसा करूं. तो जेसू तुवें देवा तें आमी आसा करतना नीत तो आमची नीत जावन आसा. पयल्या तें एकरो संबंध आसा करूंक आमकां फावो करता. आज सगळ्यांक समर्पण करी आमचें कुटुंब, आमच्या मोगाच्या मनशां, आमचेर एक संबंध जेसूक दिवया. तोच आमची नीत, तोच आमकां समाधान दिता. एक बरो खरो संबंध आसा करूं हेरान तें आमी देवाक जेसूक पळोवं. तुमी आमकां आशिर्वादीत करूं, कृपा दी म्हणून सगळ्यांक भेटोवन सगळ्यां खातीर आमी मागया. तशी कृपा आमी सोडया. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, तुजे सारकें पेल्या थंय देखता. जेसू जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, तुजे सारकें पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तुन सकलो समया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, संवसारान म्हाका कांयच नाका, तुन सकलो समया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. ओय जेसू कडेन आमी मागया. असे वचन रास ल्हानशें वाडून येवच्या बिया बरी तो म्हणटा. ते वचन रास हे सस्वाच्या बिया बरी भोव ल्हान तें जाल्यार तें किर्लोन वाडोवन जड जावन तें व्हड जाता ताच्या कृपेन. आज आमचें थंय ताचें रास अनेंस तें स्थापन केलें, तें वाडोवन सोडूं आमी फळ दिवं. आमचें म्हाका जायतीं जाणां जेजूक वळखूं आनी देवाच्या रासांत येवं म्हणून आमी मागया. कोण आज कश्टांत आसात, संकश्टांत आसात, वायटांत आसात, आज कोण देवाच्या राजांत पयस आसा तांकां आमी भेटोवया. पातकान संवसारान संवसारी गुलामपणां सांपडलेलीं जायतीं जाणां जावं आमचीं भुरगीं, आमचीं वसनां काजारी जोडी आज वेगळ्या तरेच्या वाटेर आसात. आज संवसाराक संवसारी वस्तूंक भुल्ल्या, त्या संवसाराच्या तात्कालिक सुखाक आज सांपडल्या. तो खरो संतोष तेंकडेन समाधान उगडावन आसा. देवाच्या राजांत पयस वचून आसा. सगळ्यांक आमी भेटोवया. आज तांचे खातीर विशेष कृपा आमी मागया. आमचे खातीर आमी मागतना आमच्या कुटुंबा खातीर समेस्तां खातीर आमी मागया. जेसू तुजो मोग, तुजी कृपा तूं वळय समया, तुजे रास समया विस्तार बरी एकला थंय वाडोवन सोडों बरोवन उमतून क्षमापान फळ दिवं समया मागया. हांवें जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता, जेसू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासत रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. जेसू जेसू हांव तुजे थंय जियेता. ओय जेसू जेसू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासत
तुझेच पासत रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार जेसू हांव तुजे थंयची येता. वय बडोवया आमी सगळो संवसार विविध आमचे राष्ट्र खंय झुजां आसात झगडी आसात पयस वसा देवाचें रास थंयसर स्थापन जावं म्हूण आमी आज मागया. आमच्या बापान जेजून आमकां शिकयलें तुजें रास आमकां येवं तें नितीचें समाधानाचें पवित्र आत्म्याचें संतोष बक्षें हे संवसारांत स्थापन जावं आमचे पवित्र सभा आमी भेटोवया. समेस पवित्र सभेच्या मुखेल्या आंगवडीलां पवित्र सभेन आशिल्ली एका व्यक्तीन आमच्या आयदीसेच गवळ्या हर एक यासकांक धार्मीक भाव भयणीक लायकांक आमचो हो देश भारत देश आमचो सरकार समेस्तारान नितीन समाधानान शांतीन जियोंक आमच्या देशांत आमच्या गांवांत तुमचें रास स्थापन जावं म्हणून कोणाक सर जायतीं तेसां बरोवन गेल्लीं आसा सुबारांक आमी मागता म्हूण बसयलां जाणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर मागया. ती सुमयाची कृपा ते देवाचें रास हरी एकल्या दैनाच्या हरी एका काळजांनी मनांनी स्थापन जावं जिवितांत सर कंतितान भियातान हरी एक बांदपास बंदडे जावन सुटका मेळो म्हणून सर कश्टां संकटांतलें समी निवार म्हणून आमचे खातीर जीव दिल्लो रगत वारयल्लो हरी एक पातकां पिडाशिडां आनी काडलो देवसराक सैताना पाडाव केल्लो भें काडलो मोरान काडलो जय सोन दिलो समी संग आशिर्वादीत करूं जैत दी म्हणून आमी मागया. ओडतो तुवें मोग मुस्सो केलो समेया ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय जेसू मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय उंड्या रूपार कान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय उंड्या रूपार कान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय जेसून ओडतो मोग केलो त्याच मोगान आपलो जीव दिलो आमकां बचाव केलें आमकां सैतानाच्या रासांत लावन काडलें आनी देवाच्या रासांत आमकां गेलें त्या सर्गीच्या रासांत आमी जियोंक ह्या संवसारांत आनी उपरांत ससनाच्या ससनाक त्या सर्गी रासाक आमी पावों समेया कडेन आज ती कृपा आमी मागया आमचे खातीर समेस खातीर समेस राष्ट्रां सगळो संवसार आमचो देश पवित्र सभा हरी एकाच कस्तुंच्या भाव भयणीन समेस खातीर आमी म्हणया जेसू हांव तुज्या मोगाक आशिल्लो दुसरें कितेंच नाका तुजें रास आमचें तें येवं तुजी कशी योजना जारी आसा सडनी सर तुज्या बेसांवांनी आमकां बर कृपेन बर समेया ओडतो तुवें मोग वंसो केलाय परत एक वेळ आमी म्हणया ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय वय समेया ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारांची येलोय उंड्या रूपार कान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय उंड्या रूपार कान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय ओडतो तुवें मोग मुसो केलोय वय समेया ओडतो तुवें मोग मुसो आमी स्तुती करून मागया हालेलुया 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 समेया वय समेया तुजो मोग ओडतो हास्या मोगान आमकां आशिर्वादीत कर तुज्या रासांत आमी जियोंक तुज्या रासाची जावन जियोंक आमकां आशिर्वादीत कर सर आमच्या बांदपासतान बंदडेतान पिडेतान वायटातान पातकातान ह्या संवसाराच्या गुलामपणांतल्यान आमकां सुटका दी आमकां आमची कुटुंबां तूं आशिर्वादीत कर
हर एक कांत बेसरायता आमकां निवार, हर एक पिडेस्ट्रे संकट आमकां निवार, समय आमकां बरी भलायकी दी, समय तुझ्या नांवान आमकां आज आशीर्वादीत, आमकां कृपे बरीत कर, सर्वांपास बंदोड्यो आमकां सोन वसो. In the name of Jesus, I bind every sickness, every evil, every bondage. I send it bound to your feet, Jesus. तुझ्या कुर्साक बंदी जाल्ले जावन तांचे थंय तुका जाय तशें तूं कर. आनी आमकां आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या जांचे खातीर आमी मागता, सर वायटांतली, रिणांतली, पातकांतली, हर एक तरांच्या बांदपासांतली, सैतानाच्या दुस्मनाच्या गुलामपणांतली सुडय. तुझे रास आमचे थंय आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या संबंधांनी, आमच्या गावांत, सगळ्या संवसारांत, आमच्या पवित्र सभेंत समय स्थापन जावं. वी प्रे दिस प्रेयर लॉर्ड इन युअर नेम. तुझ्या मोडवंत नांवान आमी मागता समय. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी समयाच्या बेसांव घेवंक आमकां तयार करया. ताच्या रासांत रावंक सदांच ताची कृपा आमी मागया. निमाणे गंतर आमी घेवया. हे देवा व्हडा सक्रामेंताक सश्टांग नमान करया. ये देवा व्हडा सक्रामेंताक सश्टांग नमान करुया. पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेचासगत विश्वा भावार्थाचे बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जा. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचें तें आमी बगी सारको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येताय रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. देवा कमी अर्गां दिव्या मोगाळ भोवनान मिळलो तो समय आमचे थंयची येता. ताच्या राजांची येवंक आमकां फावो करता. जी येता म्हण आमी घेवया आनी गयत आसतना एक उडास आमी दवरया. ह्या हप्त्यांत मुखल्या 20 तारखेतावन 20 to 23 20 तारखे संजेर ब्रेसरा सोवरार्थावन 20 आनी 3 आयतारा दोनपरां पर्यंत विशेष कोंकणीन सुडकेची रिती आसतली. डेलिव्हरन्स रिती जावन आसा. ह्या रितीक तुमी येया, हेरांक तिळसिया. ही 3ऱ्या हप्त्याची जुनान विशेष सुडकेची रिती जावन आसा. ताच्या उपरांतल्या हप्त्यांत 20 आनी 8 तावन 30 तारीख 28, 29, 30 20 आनी 8 सकाळीं 10:30 तावन 30 आयतारा दोनपरां पर्यंत युवसना खातीर विशेष संमेलन वा रिती रंगसर आसतली. रितीरे समय हेर विशय तांकां आसतले. लॉट ऑफ फन एंड एक्टिविटीज आनी चलोवन व्हरतात जीजस यूथ पंगडाचे युवजनस. तांचे सुवे आमी आसा. तुमच्या युवजनांक प्रेरीत करा, हेरांक तिळसिया, खबर दिया आनी जायते युवजनांक ह्या रितीरेक येवंक देवाचे आशिर्वादां जोडूंक तांकां आधार दिया आनी ह्या रितीऱ्यां खातीर विशेश तरान मागा. जियेता जियेता हालेलुया तो मुझे जियेता वै जियेता जियेता जियेता.